एका याज्ञिकाचें जिवीत म्हळ्यार जेसून त्रिकून एका बऱ्या झाड कोडी बरीं फळां दिवन दुसऱ्यांचें जिवीत रुचीक करूंक जेजूच्या तत्वा प्रमाणे ह्या समाजान मोगाची भोगसण्याची निती शांतीची फळां दिवन वागुताना ताणें जायत्या आव्हानांक फुडो करचो आसा. सगळ्या वेळार ह्याच याज्ञिकपणाच्या आपोवण्याक विश्वासी रावून ताणें सदांच आपल्या खासगी मागण्यांतल्यान देवाच्या उतराच्या मार्गदर्शनांत आनी केरीत भाशेन मिसाचे भेटेच्या समारंभांतल्यान जेजूचें बळ आनी घोटाय अणभवून आनी देवाचेच कुशेक पोरमणें आपलें याज्ञिकपण जिवंक पाद्री सांतां आनी आमचेंय आवडें ह्या दाना बरोबर बापाक भेटुया. दाना तयारेचे वेळार आमी सगळीं गीत करुया कालवारांचो. Yeah.
Thank you.
Celestii. Poistan aile iar iarnic bau. Ani maca lakshile ani maca orcotele sor tumi bava poinilor. Azi am prins ușa. Kidea deva dille ani devan citle sopon azi muje sove gordaneta. Te-a catit muje dinuas ani upcar. Maca rostelea surgicea bapa. Zane maca sabar deneni gorlo. Kirit baji je git amegal atans gaila. Upcaratum ia tăiați-o, dar ne maca o thalo dila. Mă dobui, Vishnu Saiba, mă jă khirit, dinuas. Mă jă apone, am ia gau să coro, până mă jă acare ne ave, ia goia baia khiriat. Ane jenna ave upkar maglo, a patriec saib, Filip ne rilaghi, mă ca iadni pona ci macri niu, kushal taim, ane mă jă apone, manu ghetle. Am tuca, am tuzo, abari. Tis bashi, moșe acanișe mordan, baur puru, ad borga de la sur ghiad niga, janata, avanga se volto boys cu sasulo, te meri ad pasun jitle padri, padri gar, patruile, angele, te asoclesu, am khirit bashi, abari, nama kadum, so list nam datele, te atatir, am soclesu, abar manta. Moșe apune, furon sau, moșe asvare, am cup se iadne ca să, ce am găsit o treia sa, trei iub pau una, tansoi, au din vas la vita. Dusri, se va dormi mora, ani irit sulu, zaite sa atvoda sa, ani kirit bashi, am ce firgoje da șile, parish priest, fără zero, fără savio, assistant parish priest, ani nunu cruz. Ani udar pona în cușal ca ei, ma ca sur batani ada akela. Je mere nave moje sangrele, tin tarket moje ordination asa, te mere, ia te cui sanani, za magne vate, kaski magne curun, ani dusro soca, je ai civit, solu, ma ca ada akela. Moje din vas, ca ca sobut. Kirit bashi, je gaien mandalan, sevadur mekiritin, gaien curun, am ca magne curun ca ada dela. Te socrezi tot talo, am moze tale lecte în curum, tansoi talo, am manul gheta. Toși, iar se va dormi gripti bai, zaiteni, garan, polan, ane duse ier svataci, at vor pe alinia asta. Am un nama cardina, un moze upca, ane din vas socle. Pitea, tani at vor garina sana, o baur, ane ai ciudis sumurum sau sună sflop. Nama cardo, maka suiga sa faro, un ekle kardle dusre ek vaik sa duri na zau, am sokle che aaj zurun an taadi marun abar manta. Ane kirit bashi, moje dinvas, am kirit apone nao gatna pada agnel piniru, ane pada simon, de moje dunu hi hat, aaj so seva dorun zulu. Tanche viri, moje ane kain skuru zaina shile. Ia dogai ce am kirit bashi abari and I appreciate the work for the Agnel Pinero. Ani mozo dinvas ye auto boys ani deacon ani thode brother ji ashile tumka soda sunzo abari asulo ani moje bashi tumi ya pawda paro moje magne soda tasle ani gigda na vakadi nasana ये लक्ष्मी आईले अन पुईस्तां इतले पुईस अगसर पावले त्या सोक्त्यांचो आम आभारी आणि एकदा देव बरें करू एक विनंती करता आमचे शेवटाचे मागणे झाल्या उपरांत आणि आशीर्वाद घेतल्या उपरांत हांवें थोडेशे गुजरांचे घडटा आणि म्हणजे फॅमिली लायक ते घडटा ते हांवें तयार केलं इबाड जायना जाऊ हांव सोक्ने लागी उपाय म्हाका लायक चिनेन पयशे न्ही फोनांत येवन तूं म्हाका वीस करचो वट्टा झाल्यार पण जे कितें हांवें रांदलां तातूंत त्यातूंत हांवें म्हजी खुशालकाय तुमी पण भोंवची आनी म्हजे दिनवासूय मानून घेवचे आय रिक्वेस्ट हंबल रिक्वेस्ट टू ऑल ऑफ यू मेक अ अटेम्प्ट फ्रॉम हियर टू गो टू द हॉल पॅरिश हॉल ऑल्दो इट इज वॉर्म
and participate in the meal that is prepared by my family, whatever we can. And I request and I see that you will participate in it. Once again, a warm thank you. आम्ही ब्रदर संतान म्हणताल्या आता फादर म्हणचो फोटो आहे तो फादरूच आम्ही इरी सुरू केल्या ते मेरेन सगळे एटेन चेन आज फादर सातानांची 2020 कितले सुगट माद्री कितले माद्री कितले ब्रदर आणि तुम्ही कितली भाव भयणा कित्याक म्हणून कित्याक आज ताचो दीस जायते मागणें केल्या उपरांत शिकल्या उपरांत बरे शिस्तीन वाडल्या उपरांत देवा आदार दिलो ताणें सोखा दिलो आनी समेस्तांनी मागणें केलें आनी तो आज आदली जाप म्हणून आमची पुरबी तुका सांगता न्हय जिगोजीन वावुरतेल्या पाद्रींच्या नांवान पूण आमच्या आख्या वेडणेच्या नांवान गांवान गांवांच्या नांवान तुका हांव बोर दिता आमचो विष्णू साहेब सांगतलो आनी खरें तें एक पाद्री जावप म्हणल्यार संवसाराक देवाचें देणें एक पाद्री जावप म्हणल्यार आमच्या गांवांक एक देणें एक पाद्री जावप म्हणल्यार सातानाची फामिलीक एक देणें एक पाद्री जावप म्हणल्यार ताकाच देवाचें देणें हे खातीर आमची पोरवी वेल्लेच्या गांवच्या लोकांच्या नांवान आतां सांगतात तुका चडांत चड देवान जायते देणेनी बोल्ला ताका खुबूच गूण आसा ह्या गुणांचो तुवें बरो उपयोग करचो देवाच्या मळ्यांत जायते वखमे जोडून घेवचे देवाक मान आनी तूं बरो पात्री जालो आनी असोच अदीक अदीक वाडून वाडून वेचो भक्तीपणी हे आमचे आवडे तुका करमी येता तुजे आवयक तुजे भावनांक आनी तुज्या घरच्यांक विसरूंक जायना कित्याक तांच्याय मागण्यांनी आनी तांचे आपुलबायेन तूं ही अवतारांचे पावणें चलोवन पावलो म्हणटच ताची आवय सगळे बापाय देवान सासनांची दिवन संवस्काय दिवन पावणां आमची भुरगीं आनी वाड्याच्याय लोकांक म्हणपाचो कित्याक पयली भाटान कितलेशे पाद्री आसा आतां आतां सांतान जालो आनीक दोन जावचे आसा लेरी जावचो आसा सोयऱ्यांचोच आनी रोखडोच मागीर आमचो आदमाल जावचो आसा तोय बी तांच्या सोयऱ्यांचोच इतल्यान सोंपना हांव मागता आसलो जायते तरणाटे पुरये भटांत आनी आमच्या वेन्यांत आसा ह्या पाद्री जाल्ल्यांचे आजारां ताचें आनी सिग्नेस आसा तांचें बरें वरें आनी बरी देख तांकांय मेळून आमकां आनीकूय जायते यादी कट मेळचे म्हूण हे आमचे आवले आनी तिका प्रदर्शनांतल्यान तुका वेन्यकारांची चडांत चड करता हांव तुजेर पळोवंक